A gold bangle worth rupees 1 lakh was stolen from a prominent jewelry shop, MS Lotlekar, in Vasco on Friday afternoon. According to the owner, Kripesh Bandodkar, the incident, which was captured on CCTV camera, came to light on Friday evening while counting off stocks. Two persons had come to the shop at around 11:30 a.m. and were wearing caps and dark eyeglasses. They began inquiring about some small gold items. While our staff was showing them the gold ornaments, one person stole a gold bangle and the incident was captured on CCTV, said Bandodkar. He said the two unknown persons were speaking in Hindi. Bandodkar later reported the matter to the police and provided CCTV footage as evidence. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. एक चोरयेचो इन्सिडेंट घडला सकाळचे अप्रॉक्सिमेटली 11:30 दोग जाण दादले आयिल्ले तेणी कॅप घातिल्ले आनी चश्मा घातिल्लो सो तेणी येवन आमचे स्टाफ आसले आमच्या शॉपाचे सो ते दाखयता आसतना तेणें हात चाली करून एक झपकून बँगल्स काडले ते आमच्या सीसीटीव्हीचेर क्लियरली दिसती पडटा वेट अप्रॉक्सिमेटली बँगलाचो आशिल्लो 11.2 ग्रामच्या आसपास व्हॅल्युएशन अप्रॉक्सिमेटली तेजे 1 लाखच्या आसपास अशें अंदाजान जाता. ओके मागीर तुमकां आयडेंटिफाय जाला मनीस बी कितें सीसीटीव्ही वयल्यान तो दिसता तेजो फेस कळटा अंदाज कॅप घातला आनी व्हडलो चश्मा घातला तेणी दोग जाण आशिल्ले. आतां तुमी पुलीस कंप्लेन बी करपाचें हय आमी आतांच आमकां तो इन्सिडेंट आमकां कळ्ळा आतांच सो आतां आमी वतले पुलीस स्टेशनार आनी आमी कंप्लेन लॉज करतले. स्टॉक काउंटिंग करतना सांपडलो हय सकाळचो इन्सिडेंट जाला रातचो आमी जसो आमी स्टॉक काउंटिंग करतात क्लोजिंगा टायमार सो त्या टायमार आमकां ते कळ्ळें की एक बँगल आमकां शॉर्ट येता सो आमची सीसीटीव्ही फुटेज आमी चॅक केली आनी त्या प्रमाणे आमकां कळ्ळें की अशें जाल्लें आसा. हेच्या पयलीं कस्टमर तो येयलो अशें कितें खबर ना हे पयलीं त्या कस्टमराक आमी केन्ना पळोवना हिंदी उलयताले ते सो आनी ताका पयलीं आमी केन्ना पळोवना. बट कितें येवन कितें आयटम कितें चाललो तेंच्या तशें पळोवपाक गेले हय पयलीं तेणी बारीक आयटम विचारलो रावंड इयरिंग आसता आमची भुरग्याची घालपाची ती दाखयली ती ऑपोजीट सायडीन आशिल्ली सो मागीर ते हे सायडीन आयले सो हे दाखय अशें करून ताका स्टाफाक तेणी घुसपायल्ले. कितले जाण आशिल्ले ते ग्रुपान येयल्ले काय ना ते दोग जाण आशिल्ले दोन दादलेच दोगूय दादले आशिल्ले हिंदी उलयताले. एनी मेसेज फॉर अदर म्हणजे ज्वेलर्स टू बी केअरफुल अशें हय आतां ह्या दिसांनी तुमकां खबर आसा गोल्डाची रेट वाडल्या चोरयेची घटना घडीत आसतात खूब वाडल्या केसीस हांव म्हणटा ज्वेलरांक जाता तितले कॉशन घेवपाची केअर घेवपाची स्वताक प्रोटेक्ट करपाक इन्शुरन्स करात. सो तुमी आतां पुलिसाक बी अपडेट करतले हय डेफिनेटली आमी आतां पुलीस स्टेशनार वतले आतां आनी पुलीस स्टेशनार सगळे एक्झॅक्टली कितें केस जाले ते समजायतले तांकां एक्झॅक्टली एक्सप्लेन करतले आनी लेट्स होप दॅट हे बँगल्स आमकां चोर सापडटा बेगीतल्या बेगीन. कॉस्ट कितें अप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट ताचो 1 लाखच्या आसपास जाता.